ताराबाई गुड मॉर्निंग. एक आम्ही पोस्ट पळयता तो व्हायरल जायत आसा. तुमची नांवां 4 जाणांची. तुजी एक नांव शेल्लेकर, रामा काणकोणकर आणि हेजो कोण तो आपलो शंकर पोळजी. हेजेर एक हे आउट जायत आसा, व्हायरल जाता. तुमी इलेक्शनाक रावंक सोदता तुमी? जेणे कोणे हो पळय हांवें फोटो मुद्दम काडला तो व्हायरल जाता म्हणून. जेणे कोणे हो फोटो म्हाजो घातला पळय न्हू ताका हांव पयलीं सांगूंक सोदतां. म्हाजें परमिशन घेतलें, म्हाका विचारलें, कोण तरी आपल्याक हें मेळोंक जाय, व्यू मेळोंक जाय म्हणून ही सगळीं नाटकां करता आनी हांव खंयच्या पार्टीक जॉयन जावपाचें ना जावपाचें तें डिसिजन म्हाजें. कळ्ळें तुका? आनी म्हाका असले कोणाय वांगडा म्हाजो फोटो घालूं जे लोक समाजाक लागून वावरना, तेतूंतलो एकटो मनीस आहा ताका 2.5 वर्सां मायज जाले, तो खंय मोर्चाक आसत जाल्यार सुद्दां आमी वचना. आमी म्हटलां हांवें, तेतूंतलो आनी एकटो आहा तोय बी. पण आमी तेज्या मोर्चाक सुद्दां वचना, तेजें तोंड पळयना, तेच्या वांगडा भाशण करिना. जाल्यार त्या मनशा वांगडा आमचो कॉन्टेक्ट धरून म्हणजे ताराच्या खांद्यार बंदूक धरून गुळी मारपाक सोदता काय कितें? म्हाका गरज ना. खंय तरी पार्टीक जॉयन जावपाची आनी नाका जाले भानगडी करपाचे. म्हाका कितें करूंक जाय न्हू टायमार हांव कितें करपाचें तें करता. म्हाजो बेश्टोच फोटो व्हायरल करता. कित्याक? कोणें सांगलां तुमकां? आनी 10 कोटी आनी 20 कोटी म्हटलें म्हणून हे लोक आमकां हें करतले हय रे? आनी कित्याक जाय आमकां? आं थंय घरान ना धड पयलीं तेंच्याच घरान पयलीं धड आसा म्हणजे आमकां घेतलेल्या भशेन करप आनी मागीर आमच्या नांवान बंदूक मात दवरप आमच्या खांद्यार आनी म्हाज्या नांवान सगळी चूल पेटोवपाची हें करता. कोणाक घेवपाचें आसा तुमी घेया. पण तुमकां इच्छा आसा 2027 रावपाची? हांवें आजून तेजेर निर्णय घेवंक ना. हांवें आजून कितें चिंतूंक ना. हांवें ते इलेक्शनाक रावतलें म्हणून हें सगळें कितें आसा पयलीं चिंतचें पडटा. कितें करुया कात करुया आमचे म्हणजे सपोर्टर आसा तांकां बिंकां विचारपाचें जाय. कोणी येतलो आनी आमकां 10 कोटी दिता म्हणटलो, आमचे फोटो व्हायरल करतलो आनी कितें करतलो? आमी पळय हांव एक NGO आनी सोशल वर्कर म्हणून लोक म्हाका एक्टिविस्ट म्हणून लोक हें करता. पण म्हाजे NGO म्हणून सुद्दां खूब कामां आसा आनी अशें पार्टीक खंय तरी हांव जॉयन जातलें, पार्टीक आनी हांव हें करतलें हें म्हणून म्हाका विचारनासतना फोटो घातला ताका हांव इतलें सांगता, बाबा अशें परत तूं करनाका. कित्याक? जें करूंक जाय न्हू पयलीं म्हाका विचार आनी मागीर तरी फोटो व्हायरल कर. कितें नाका तुका जाय तें आनी कोणाचे तूं फोटो व्हायरल करता म्हाका तितून पडोंक ना. 4 वॉरियर म्हणला. 4 वॉरियर, तितूंतल्यान एक तूं वॉरियर जे खंयचे तरी दाबोलीम ना जाल्यार खंय तरी वास्को भितर तूं रावतलें आनी कॉन्टेस्ट करतलें. हेज्या पयलीं दाबोली हांव 2दा रावलें. पळय लोकांच्या मनान सुद्दां आसूंक जाय. लोकांक जर चोर जाय जाल्यार आमी कितें करपाचें? आनी खंयच्या पार्टीच्या म्हणशी हेज्या पयलीं आनीक 2 पार्टी म्हाका सांगपाक म्हाजे कडेन कॉन्टेक्टान येयल्ले. हांवें तांकां सरळ सांगलें आय एम सॉरी, म्हाका खंयच्या पार्टीक जॉयन जावपाचें ना. गिरीशान अप्रोच केला तुका? ना, गिरीशा कडेन म्हाजें कॉन्टेक्टूच ना. आनी हांव तेजे कडेन भाशण म्हणजे तेजे कडेन पळय तेजे हांगासर तेणें कितें म्हटलेलें म्हूण तें भाशण केलें तें म्हाजो वॉट्सॅपाचेरूय ना आनी तेजें भाशणूय ना. तुमी अप्रोच जातले? म्हाका कित्याक अप्रोच जावंक जाय रे? जेन्ना म्हाका खंय पार्टीक जॉयन जावपाचें ना, वाय शूड आय कॅन गो एंड आस्क देम? कित्याक? कसले गरजे? तेंच्यांनी युथांक बितांक फुडें काडपाचें. तेंचे आजून तरी पळयना, तेंचे पिक्चर आजून क्लियर ना, कांय तेंचे क्लियर ना. आमच्या खांद्यार बंदूक दवरून आमकां कोणें केले हे फोटो? म्हाजे कोणें घातले? बाकीच्यांचे घातले ते म्हाका पडूना. म्हाजे कोणें घातले? कोणाक विचारले तुमी? म्हाका म्हाजी NGO आसा, म्हाजो ग्रूप आहा. फाल्यां ती म्हणटली मॅडम हें चल्लां कितें तुजें? तुका जाय थंय तूं भोंवतली का म्हणून? तुजी पब्लिसिटी करता न्हू तो? म्हाजी कसली मड्याची पब्लिसिटी? म्हाजी हो कोण चोर आहा तो म्हाजो फोटो घालून म्हाजी पब्लिसिटी करता? तो म्हाजी पब्लिसिटी करता का म्हाका सकयल उडोवपाचें काम करता? कित्याक म्हाजी पब्लिसिटी कोणें करपाची गरज ना. म्हाका लोकां कडसून न्हू खंय म्हाका आशिर्वाद मेळटा, एवॉर्ड सुद्दां म्हाका मेळपाची गरज ना. देव बरें करूं म्हणटा हो म्हाजो फर्स्ट एवॉर्ड. देव बरें करूं म्हणटा हो म्हाजो फर्स्ट एवॉर्ड. बरें, 2027 इलेक्शना बद्दल तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय अजून टायम आहा. अजून हेंच्यांनी डिक्लेअर करूंक ना केन्ना घेतले म्हणून ते. आयेगा जब बात करेगा. कितें हें आसा आतांच आमी उलोवन दवरचें आनी मागीर सांगूंक जायना केन्ना खंय कितें
कशें सपोज तुमकां अप्रोच जायत काँग्रेस या तर आम आदमी पार्टी जाल्यार तुमी इलेक्शनाक रावतले? पळय तुका सांगलें न्हू हांवें, अजून हांवें चिंतूंक ना आनी तेंचे अप्रोच जावं तेंचे सांगलें तुका म्हाजे कडेन अप्रोच चालले, पूण हांवें तांकां सरळ सांगलें म्हाका खंयच्या पार्टीक जॉयन जावपाची सद्या इच्छा ना म्हणून. कित्याक सद्या जें राजकारण गोंयांत चलता हे भितूंतल्यान हळूच बरें पांय मोडटा, उलयनाका, हें करनाका, तें करनाका, हांकां खंयच्या पार्टीक जर जॉयन जालें आनी तुका खबर आसा म्हाका हांगासर सगळें जें इल्लिगल जाता जावं लोकांचेर अन्याय जाता म्हाका उलोवपाची संवय आसा. म्हाज्या तोंडाक पट्टी लावपाची बी म्हणून कितें बी पार्टी कडसून कितें घेतलां? म्हाज्या तोंडाक पट्टी लायता, आमी ताका तिकीट दिता म्हणटा आनी पॅक करता अशें बी म्हणून कितें घेतलां? असोय दुबाव मारता म्हाका. सारकें न्ही? बरोबर. म्हाका विचारप ना, काय ना, काय ना. तारा इतलें उलयता मरे ताराचें तोंड पॅक करता, आमी ताका तिकीट दिता म्हणटा आनी ताका बंद करता. ही नाटकां बी करता ते कोण अशें बी करूंक सोदता आसतलें. हें म्हाका केल्लें नाका. पळय प्रतिमा सोडून गेल्ले काँग्रेस, तुमी सुद्दां सेवा दलान आशिल्ले काँग्रेस, हांव तुमी 2004 काँग्रेस सोडलें. हय जाल्यार तुमकां आतां इच्छा आसा एक बरी पार्टी या तर एक कसली 2004 आनी कित्याक सोडून गेल्ले तुमी? हांव कित्याक जाणा मरे बायणा जेन्ना रेड लायट एरिया तो मनोहर पर्रीकारान जो म्हाका त्रास केलो त्या त्रासान हे जे कोण आसलेले न्हू चर्चिल एकटोच येयल्लो म्हाका थंयसर सपोर्ट करपाक. कोणूच येयले ना जे हांकां म्हाजी परवा ना. म्हाका तरी हेंची कित्याक परवा आहा रे. तेज्या उपरांत आतां हांवें कॅप्टन तो कॅप्टन विराट ना तेज्या पयलीं तो चर्चिलानूच मेल्यान पाड पडलेल्यान म्हाका त्या गब्बर सिंगाक म्हाका सपोर्ट करपाक सांगलें. म्हाका तेजें नांव सुद्दां घेवचें ना. तो जेन्ना यूथ काँग्रेसीन आसलेलो हांव सेवादल महिला ऑर्गनायज आसलें पूण तेजे कडेन केन्ना भाशण करिनासलें. नाइलाजाक त्या चर्चिलाक लागून ह्या गब्बर सिंगाक हांवें सपोर्ट केलो आनी ताका मेल्ल्याक दाबोलीक हांवें चिकोन हाडलें. इतलें हें करून मागीर तुवें पळयलें गोंयभर सगळें पाड पडला म्हणून हांवें कॅप्टन विराटोन म्हाका एका शब्दान म्हणूंक ना की तारा तूं आपल्याक हेल्प कर म्हणून. पण गोंय खंय तरी घसरता, गोंय खंय तरी काबार जाता, गोंयच्या लोकांक खंय तरी हें जाता, सगळे आमचे दोंगर काबार, नदी काबार, फुटीर जमीन काबार, लोकांक काबार करता म्हणून म्हाका खंय तरी दिसलें की एक असो मनीस आहा ताका हांवें वयर काडचो म्हणून. त्या वेळार तुका खबर आहा हेतून एक फोटो आहा, त्या फोटोवाच्या मनशान म्हाका कसली कसली उतरां दिली. ह्याच आझाद मैदानाचेर हेतून एक फोटो आहा, तेणे तूं आमकां सांगिनासतना खंय ग तुका जाय तरी हे कोण म्हाका सांगपाक. हांव म्हाज्या मनाची मर्जी आसा आनी तूं म्हणशी हांवें काँग्रेस कित्याक सोडली तें तुका सांगलां हांवें. तेज्या उपरांत दिल्ली वचून म्हाका खूब प्रेशर येयलो. हांवें जेन्ना रिजायन दिलें प्रल्हाद यादव आमचो अध्यक्ष आसलेलो फूल इंडियाचो ताणें म्हाजो रिजायन 1 वर्स तरी तसो दवरलो आनी जेन्ना जेन्ना दिल्ली मिटींग जाताली म्हाका कॉल करतालो तो कब आ रहे हो तारा कब निकल रहे हो गोवा से. हांव ताका सो आतां कितें फोन बी येयला? आतां ते प्रल्हाद यादव उलोवंक ना. ना आतां कोण तरी व्हडलो अधिकारी उपरांत मोदी सुद्दां म्हाका काँग्रेस हावसानसून म्हणजे सेवा दलाक लागून जॉयन जा अशें म्हणून दिल्लीसून म्हाका म्हाजे फ्रेंड मधू म्हणून आसा तेणें अरे तुम जॉयन हो ना काँग्रेस में. हांवें ताका एकूच सांगलें तुम हमारी दोस्त हो, तुम्हारा हमारा रिलेशन पार्टी के लिए नहीं है अशें म्हणून सांगलें आनी स्टॉप. म्हणल्यार तुमी आसा तशें तुमी गोंयकारा खातीर झगडटा? येस गोंयकाराक लागून झगडटले. कित्याक हे थोडे भायर गेले पळय हेंच्यांनी आमची जमीन मरे भायर रावन बोब मारतात. हे हांगा जमीन दितना न्हू गोंयकारांक दिना, भायल्या लोकांक दिवन हेंच्यांनी काबार केल्या. आनी कितें म्हणून तुका सांग हे पार्टीक बिटीक जॉयन जावन कितें दाखोवंक सोदता. फाल्यां म्हज्या तोंडार येदी व्हडली पट्टी बसतली. हांव गोंयकारांक लागून उलोवंक शकचें ना. पणसून वयसून दिल्लीसून येतलो आप ये नहीं बात कर सकती, आप वो नहीं बात कर सकती म्हणून म्हाका बंधन घालतले. म्हाका कोणाच्या बंधनान रावपाचें ना. आनी अजून 27 इलेक्शन येवपाचें आसा. 27 इलेक्शन येवपाचें आहा. कितें कात म्हाजे कार्यकर्ते म्हाजे NGOचे मेंबर हे लोक कितें सांगता कात सांगता पण असो बेश्टो कोणा वांगडा म्हाजो फोटो वायरल करचो न्हू. जे कितें वायरल केला जाल्यार ताका तुमी शिटकावणी दिता? ताकाच तर शिकवण दिता. म्हाजो बेश्टो कारण नासतना म्हाजो फोटो लायना. तुजे कोणाचे आवयचो लाय भयणीचो लाय कोणाचो लाय म्हाका पडोंक नसना. म्हाजो लावूं नाका. म्हाजो खंय लावंक जाय तो हांव लायता. देव बरें. आनी जेन्ना जाय गरज तेन्ना हांव सांगतलें म्हाजो लाया फोटो म्हणून. सद्या म्हाका गरज ना. देव बरें.